लसूण पियाव नतिलेची खाण रंदप करकम लेकलारी तक सब्स्टिट्यूट हिंग मात्र. आता हिंग कशी जावचे खंय जावचे म्हणून गोतच की इराण अफगाणिस्तान हिंगाचे मेन प्रोड्युसर्स. रिसेंटली हिंगा कल्टिवेशन भारतांत स्टार्ट केला. असल गुड्डेन जावचे आणि त्या जड्डाक फेरुला प्लांट म्हणून सांगचे. ह्या जड्डाक अशी घाय घालतना एक मॅण येता. त्या वाऱ्या घट्टी जावन हिंग जावचे. हिंग 2 व्हरायटीन मेळटा, पेस्ट आणि पावडर. हिंगाचे इंग्रेडियंट्स पळयल्यार ताका मैदा पिठी मिक्स असता. हिंग भयंकर स्ट्रॉंग असता देखून त्या बॅलन्स करच्याक या मिक्स करचे. हांगात मैदा मिक्स उण आशिल्ले आनीक मैदा मिक्स चड आशिल्ले. हिंगा पेस्ट केन्नाय घट्टी करण्यान तू घाल दवरक नाजाल्यार गट्टी जाता. दळिताय करून दवरला विसरून गेले. नेक्स्ट दळिताय करचे व्हिडिओ तू मेळटा. आमची वसरी सबस्क्राईब कर नी जाल्यार सबस्क्राईब करेन ती. बाय, टेक केअर.